सगळी उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. A4 पेज नंबर 2. आपल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या पवित्र मिसाचे भेटे दोनया होय रुबारून आमची कोरीप काळजा आयज तुका दिता कोटी तारगा होय रुबारून आमची कोरीप काळजा आयज तुका दिता कोटी तारगा घेतल्यात आमी तुजी बेरी सोबा आर्गा तुका दिवंकाय लावया जाग्या बोगूस आमकां देवूय नवे उपकार गावून मोग तुजो सारतोल्या संसार बोगूस आमकां देवूय नवे उपकार गावून मोग तुजो सारतोल्या संसार. सगल्यांक तुमकां आयचो दीस भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन बरो मागता. ह्या आयच्या मिसांत मागुया डॅफ्नी वाज हांच्या कुटुंबा खातीर तशेंच जोकिना बर्रेट बर्थडे ताचो तशेंच बेन्सन आनी त्रिजा दुसरो काजाराचो दीस झेबेल्दा कारवालो ताच्या कुटुंबा खातीर मागतना मागुया सुकुरिना आगियार दुनिया देवाक 3 वाजता आपणाक मेळलेले साबार उपकारां खातीर तशेंच रियोश माश्करेन हें धाकटें भुरगें जल्माचो दीस पाळटा ते खातीर मागुया. आमकां मागणी घालूंक लायल्यान दोग जाणांनी ही कोवीड पिरा 19 ही पिडा लागू जाल्ली आसा. कश्ट ते आमचे दोग जाण भाव तांचे खातीर खेरीत भाशेन मागुया. आनीक एकट्यान भायल्या देशांत आसा साबार उपकार मेळलेल्या खातीर भलायके बाबतींत दिन वासूंक लायता एकलो भायल्या देशांत आसा UK. तशेंच एकली पोस्तोरी आपणाक साबार उपकार मेळलेल्या खातीरूय दुनिया देवाचे उपकार आठयता आनी भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन आपणाक घराचें ताचें सेटलमेंट जाल्ल्या खातीर आर्गां दिता. तशेंच आनीक एक पोस्तोरी ताचे घरांत चोरी जाल्ली आसा भांगाराची आनी ह्या खातीर मागूंक लायता. तांची आनी हेरूय जायत्यांनी आमकां मागूंक लायलां. तांची त्या सांवां घेवन हे मिसाची भेट आमी सुरू करुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मगाळ भाव भयणीनो, आयज म्हयन्याचो पयलो मंगळार ओतुंबराच्या म्हयन्यांत आमी आसा आनी भाग्यवंत आंतोनीक भेटयल्लो दीस आयचो मंगळार. ताका आयज आमी मान दिता खेरीत भाशेन ताचे उपकार आठयता आमची मागणी उबारता. बगड भाव भयणीनो, आमी मनीस आनी मनीस म्हणटकूच आमकां कूड आसा आनी ओत्मो आसा. कूड आनी ओत्मो आसा म्हणटकूच कुडीच्यो आनी ओत्म्याच्योय गरजो आसात. जायते फावट आमच्यो कुडीच्योच गरजो भागोवंक आमी चड वेळ आमी घालयला. कुडीच्योच गरजो भागोवंक आमी जायते हारपीत जाल्या. जायते आमी तोकोस घेतला. कोण बारीक आसा तो मोठो जावंक, मोठो आसा तो बारीक जावंक, वजन चड आसा तें देंवोवंक, वजन कमी आसा तें चडोवंक आनी हे भाशेन मेकअप करूंक आनी हें तें करूंक फकत कुडी वाटेन. जायते फावट आमच्या ओत्म्याचे आमी बेपरवा केले. आयज देवाचें उतर आमकां इल्लो देवाक वेळ दिवंक, सायलन्स ओगेपण आमच्या जिवितांत आमकां ओगेपणाक आमी वेळ दिवंक आनी देवाक आयकूंक
आनी हे भाशेन आमच्या जिवितान आमी बॅलन्स सांबाळूं, तोल सांबाळूं देवाचें उतर आमकां उलो करता. तर हेंच देवाच्या उतराच्या आदारान आमच्या जिवितान ओस बॅलन्स हालींच्या काळार आमचो आल्ला तोल आल्ला कुडीच्यो आनी आत्म्याच्यो गरजो भागयतना तें आमी लिटायेर घालूं बागयो तांतुनीची मजत मागुया. हेंच करूं ह्या मिसांतल्यान आमकां साबार देणी ताचे लागच्यान मागून घेवया आनी की पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फायद्याची जावं. आमच्या पातकांचो उगडास करून खालतीकायेन बोगसोणें मागुया. काळजान थांव दूख धरतल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतेल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकुतीन सगलीं आमचीं पातकां बोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणांत आमकां फावो कर. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बागयोन पावलून गालासियेकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आदीं जुदेवांचें शास्त्र पालतालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, देवाचे पवित्र सोबेक कसो इस्पा भायर दुमाळो दितालो आनी तिचो नाश करूंक सोदतालो तें तुमी आयकोन जाणात. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दिल्ल्यो चाली राखूंक सावरोना तितले उर्बेन हांव बोरलोलो आनी जुदेव लोकां मदें म्हज्या बरोबरच्यांक हांव कुशीन काडटालो. म्हजे आवयच्या कुसव्यान थावन जाणें म्हाका विंचून काडला आनी आपले कुरपे उदेशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशा मदें आपल्या पुताचें शुभ वर्तमान हांवें परगडचे खातीर ताणेंच म्हजे भितर ताची ओळख म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाचीच बूद मागी नासतना म्हजे आदी धर्मदूत जालोल्यांक मेळूंक जेरुसल्याक वचो नासतना आराबियेक गेलो आनी परत दामास्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रूक पळोवंक जेरुसल्याक गेलो आनी ताचे चडशीं 15 दीस रावलो. सोमियाच्या भावा जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच धर्मदूत म्हाका मेळूंक ना. हें तुमकां बरयता हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देवा हुजीर सांगता. मागीर सिरिया आनी सिलिसिया ह्या प्रांतांनी गेलो. जुदेयांत आसलोल्यो क्रिस्ताच्यो पवित्र सभा म्हाका तोंडान वळखनासल्यो. तांणी आयकलोलें तें इतलेंच. आदी आमकां दुमाळो दितालो तो मनीस ज्या बावार्थाचो एका वेळार नाश करपाक पळयतालो तोच बावार्थ आतां परगडटा आनी म्हजे खातीर ती देवाक वाखाणटाली. देवाचें उतर हें. देवाची बड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार मोची पावलां पडून दी. म्हणुया, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार मोची पावलां पडून दी. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठा तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतली चिंतना पयस थावन तूं तुका थावी. हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगल्यो म्हज्यो कोरण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. जबाब, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार
म्हजीं पावलां पडून दी. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें गोडल्याय, म्हजे आवयच्या कुसव्यांत तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सोयन म्हणल्यार एक अजाप, सगलीं तोची कर्तुत्वां अजापांची. तांचे खातीर तुका दिनवासता. साबाब, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. म्हाका गुप्ती आकारतालोय तेन्ना आनी बुंयच्या गोपांत म्हजी कूड घोडटालोय तेन्ना म्हजी तुका परिपूर्ण ओळख आसली. म्हजे प्रकृतीचे कांयच तुका गुपीत नासलें. साबाब, सासणाच्या जिविताच्या रस्त्यार म्हजीं पावलां पडून दी. उबी रावया. Salves porak sui sui, salves porak sui sui, salves porak sui sui, salves porak sui sui. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं सगलीं सुभागी. Salves porak sui sui, salves porak sui sui, salves porak sui sui, salves porak sui sui. Sorvești Dumnezei sove aso. Dumnezei sobeasă, लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. moima tuka somia. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सुनिमान केलो, वेलकम केलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती जेजूचें उतर आयकून ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटींनी भारी हारपीत जाताली. ताच्या फुड्यांत येवन जेजूच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हळें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हळ्यार मारियान म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाडून जेजून म्हळें, मारता मारता कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू हो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विंचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काडून घेवचो ना. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. बोगाळ भाव भयणीनो, एका गांवांत एक भाग्यवंत मनीस आसलो आनी ताका एक शिस आसलो, डिसायपल. तो ताच्याच बराबर भोंवतालो आपल्या गुरूवारी. आनी हो ताचो शिस वेळ मेळटा तितले फावट देवाचें नांव घेतालो. आनी देवाचें नांव घेतल्या उपरांत बरोवन दवरतालो वण्टीचेर. त्या काळार पुस्तकां, बूक, पेन, पेन्सील नासले. म्हणटकूच आज लोक वण्टीचेर वा झाडांचेर खोडपांचेर बरोव वयताले. तशेंच होय ताचो शीस ह्या गुरूचो. देवाचें नांव जितले फावट घेता तितले फावट वण्टीचेर बरयतालो, हिशोब कसो दवरतालो. केन्ना केन्नाय ताचें नांव घेवप देवाचें 1000 फावटी तें वयरूय जातालें दिसाक. नामस्मरण म्हणटात, म्हणजे नांवाचें उगडास, स्मरण. हें ताचें नामस्मरण, देवाचें
सुमार 1000 केन्ना केन्नाय वयरूय जाताली आनी तो तें बरोवन दवरतालो वण्टीचेर. आनी ताचो तो गुरू तो भाग्यवंत मनीस तें पळयतालो पूण कांय म्हणनासलो. आनी तो आपलो हिशोब तो बरोवन दवरतालो. आयज इतलें जालें, इतले फावट देवाचें नांव घेतलें, काल इतले फावट अशें. एका दिसा ते दुसऱ्या एका गांवांत शिकवण दिवपाक गेल्ले. तो गुरू बरोबर गेल्लो आनी येताना वाटेर गुरूक थकलो, चलोन गेल्ले. आनी गुरू म्हणूंक लागलो, हांगासर बसया रे मातशें, विसव घेवया, थकलो हांव. आनी ते एका झाडा मुळान बसले आनी लागींच कुशीक एकलें तरणाटें चेडूं दूद विकतालें. व्हडलो ताचो मडको आसलो, तो मडको घेवन थंय तें दूद विकतालें आनी लोक ताचेशी आपलीं आयदनां घेवन येतालो. कित्याक आदल्या काळार आतांचे भशेन पॅकेटांनी दूद मेळनासलें, आयदनां जाय. आनी दूदकार आसा ते मापून दूद वतयताले, कितले 4 आण्यांचें 8 आण्यांचें कितें जाय तें घालताले. काट म्हणटाले ताका, वो पाव, ताचे लागीं ती मापां आसलीं. आनी ते सांगता ते भाशेन तांकां मापतालें दूद, तांच्या आयदनान वतयताले आनी तितले पयशे घेताले. आनी हो वेव्हार ह्या भुरग्या ह्या तरणाट्या चेडवाचो हो गुरू आनी तो ताचो शीस पळयताले थंय बसून. थोड्या वेळान एक तरणाटो आयलो, ताणें ताचे मुखार आपलें आयदन दवरलें आनी त्या चेडवान ताच्या आयदनान आपल्या मडक्यांतलें दूद ओतयलें, मापूंक ना आनी पयशेय घेवंक ना. आनी तें दूद घेवन तो तरणाटो आपल्या आयदनान गेलो. आनी ते गुरूनूय पयलें आनी ते तरणाट्यानूय पयलें आनी मागीर ते आपले वाटेक लागले. थोड्या वेळान, चल या रे, आमी घरा या आतां, रिलॅक्स जाले. आनी वाटेर चलता त्या शिसान गुरूक विचारलें, गुरूजी तें तरणाटें चेडूं सगल्या लागच्यान मापून दूद दितालें, आपल्या मापान जाय तितलें दूद घालतालें, ताजें मापून तांकां दितालें आनी दुडू घेतालें. पूण त्या तरणाट्याचें ताणें दुडू घेतलें ना आनी तें दूद मापलेंय ना, डायरेक्ट ओतयलें ताच्या आयदनान. कित्याक, कशें तुका दिसता? अशें शिसान ह्या गुरूक विचारलें. आनी गुरू ओगोच रावलो, जाप दिवंक ना. आनी चलता ते शेवटी पावले आश्रमाशीन, त्या घराशीन आपल्या. आनी तेन्ना गुरून ताका सांगलें, पळय तूं म्हणटालो येदो त्या तरणाट्यांक त्या चेडवान त्या दुदाचे पयशेय घेतले ना आनी मापूंकूय ना दूद कितलें दिलां तें. तूं विचारतालो कित्याक केलें ताणें तें. तेन्ना त्या गुरून ताका अशें सांगलें, मोगांत आनी बावार्थांत माप मेजप कोंत हिशोब दवरिनात. जंय मोग आसा, जंय बावार्थ आसा, थंयसर माप हिशोब कोंत, माप मेजप हिशोब कोंत थंयसर आसना. तो सुवाट जाता मागीर. त्या तरणाट्या चेडवान मोगान ताका तें दूद दिलां, म्हणटकूच ताणें तें मापूंक ना, कितलें घालता दिता तें आनी पयशेय घेवंक. आनी तूं देवाचें नांव घेताय तितले फावटी हे वण्टीर बरोवन दवरताय, हें सारकें न्हय. तुजो सुवार्थ आसा हांगासर. जंय सुवार्थ आसा बावार्थान, मोगांत आनी बावार्थान, जंय मोग आसा, जंय बावार्थ आसा, थंयसर हिशोब दवरिनान, कोंत करिनान ताचें. तूं हांगासर कोंत कोत्ताय बरयताय वण्टीर, इतले फावट देवाचें नांव घेतलें, तितले फावट घेतलें. हें देवाचें आमी करूंक जायना. आनी त्या दिसा तो शीस व्हडलें दिसांव शिकलो आनी केन्नाच ताणें तें नांव बरोवन दवरपाचें, आयज इतले फावटी आंकडे बरोवपाचें सोडून दिलें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक आमी कितलो वेळ दिलो, कितलें आमी देवा खातीर मागलें, तो हिशोब आमच्यान दवरूंक जायना. कित्याक देवान आमचे खातीर आमकां दिताना हिशोब दवरूंक ना. आयचें मागणें आमी म्हटलां जमात प्रार्थन, तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप. गणीत म्हळ्यार मेजूंक जायना. गणीत मोवाळायेचो बाप तुजे लागीं मागतेल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय.
जमात प्रार्थना म्हटलं देव माप मेजप नासतना दिता. गॉड हॅज गिवन अस एवरीथिंग फ्री. आदी आमी बांयचें उदक खाताले हांव वापरताले हांव. कितें पयशे केन्ना फारीक केल्यात ना. कोणें उदक दिलां देवान. आतां घडी आमी नळ आयल्यात आसतले तें टॅक्स कसो एक फारीक करता आमी तें फुकटूच. कोण तयार करिना उदक. आमी वारो घेता उस्वास घेता. वेंटिलेटराचेर हॉस्पिटलांत पडलो जाल्यार लाखांनी हजारांनी दुडू फारीक करूंक जाय. ही ऑक्सिजन घेवपाक देवान फुकट दिल्या. ताचें कोंत मेजप जायना. जर देवान आमचे खातीर कितें केलां तें माप मेजप नासतना केलां जाल्यार आमी ताचो हिशोब दवरूंक जायना कितें कोत्ता हांव ताचो. देवान आमची पातकां बक्षिल्ल्यान माप मेजप नासतना हांवें तुमच्या पातकांचेर विसर घातला दोनी देव म्हणटा. ती फातरायताले ते वस्तुरेचेरय पातकांचेर ताचें नदर घालिना. आतां विसर तें नवें जिवीत जिये. ती सामारितान वस्तुरी इतली पातकी नासली. नवें जिवीत जिये विसर घातलो. दोनी देव आमचो असलो हिशोब माप नासता. तुमकां फुकट दिलां तुमीय फुकट दियात. जेजूचें सांगणें आपल्या शिसांक. तुमकां हें केलां फुकट हें देणें मेवलां बरें करपाचें दुसऱ्यांक देंवचार काडपाचें फुकट दियात. फ्री. तो देव आमचे तांय सगळें फ्री करता जाल्यार आमी हो हिशोब दवरून स्वार्थ थंयसर तो कॉन्ट्रॅक्ट जाता मागीर. आनी जायते फावट आमी असलें जिवीत जियेता. हांवें देवा खातीर इतलें केलें तितलें केलें डोनेशन दिलें आनी कितें केलें मिसां भेटयलीं नोवेनां केलीं फुलां घातलीं वाती पेटयल्यो उजवाती लायल्यो. इतलो दीस पेस केलो इतलो हांवें वेळ दिलो. हिशोब दत्ता. वण्टीचेर लेगून आमी बरोवन दत्ता. जायत्या इगोर्दांनी थोड्या पयशे आसात कोणें कितें डोनेशन डोनर म्हणून आसतात मार्बलाचेर. आनी एक इगोर्जेंत आसलो एकलो कुंफूस हांव करपाक गेलो. म्हजें नांव मातशें सारकें घालूंक ना. त्या नांवाक लागून तो झगडीं करूंक आयिल्लो पादिकारा लागीं. कुंफूस हांव करपाक दिल्यात 10,000 रुपया पूण बोबा आवडलो. वण्टीचेर सारकें नांव सगळे जाणान ताचें तें नांव तें आसा थंयसर. तो आनीक दुसरें आपलें फूल नेम घालूंक जाय. ही आमची रीत देवा लागीं हिशोब दवरपाची. कॉन्ट्रॅक्ट कसो आयच्या शुभ वर्तमानान असलेंच आमी आयकलां. जेजू एका घरांत भितर सोदता. तो वाटेर आसलो. आपली शिकवण दीत वयतालो आनी आपल्या वळखीच्यांगेर भितर सरलो. थंयसर मार्ता नांवाची एके वस्तुरीन बायलेन सुनेमान केलो म्हण आमी आयकलां. वेलकम केलो. आनी कितें केलें धांवली कुजनान दुसरी भयण जेजूचें उतर आयकूंक ताच्या पांयाशी बसून रावली. सायलन्स रिफ्लेक्शन. जेजूक वेळ दिलो आनी ती मार्ता सगलो वगत घुस्पल्या आयदनांनी कुजनान. आनी कितें कोत्ता निमाण येवन शीण कोत्ता. इतलो वेळ जालो हांव हांगासर रांदतां बिजी आसा तुका कांयच पडोंक ना. जेजूचेर येवन शीण कोत्ता. रांदताली कोणाक जेजूकूच. पूण कितलो उगोत जालो तूं येयला तेचे मेरेन हांव कुजनान आसा. इतलो वावर हांव कोत्ता तुका मातूय पडोंक ना. ते भयणीक घे आनी हेल्प करूंक सांग म्हाका भितर. तुजो शर्मांव तो बंद कर. जेजू थंयच्या कटा मारूंक वचूंक नासलो. ताका शिकवण देवाचें उतर परगटूंक गेल्लो. ताचें उतर आयकताली म्हूण आमी आयकलां. ताच्या पांय सोमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांयाशी बसून आसली. गजाली करपाक आनी ती कुजनान रावन घडयाळ तांची व्हडली पाल आसा न्हय ती धाकटुलें घर ताका आयकोंक येता. तो देवाचें उतर परगडटा ती एके भाशेन ती सांगूंक सोदता तो शर्मांव बंद दवर आनी ताका हेल्प करपाक जाय. कितें कुजनान जेवपाच्यो खावपाच्यो वस्तू. आनी जेजू ताका बरो जाबाब दिता. तुका जाय त्या वस्तूंची दास्ती पूण थोड्योच वयकूच गरजेची. बगाड भाव म्हणी न्हू हो कोंत रात देवा लागीं दिलो म्हणटकूच मागीर हो शीण येता. हांव सगलो वगत रांदतां तुका रांदतां जेजूकूच सांगता.
ते जेवंक आनी दिसतलें जेजूक थंयसर रावंक कशें दिसतलें मोटूच पिड्ड्यार कसो. जेन्ना आमी हो हिशोब दवरलो वेळाचो काळाचो देवाक कितें कोत्ता ताचो मागीर आमी गुणगुणोंक लागता. देवाक प्रश्न लेगून जायते फावट आमी कोत्ता हांवें इतलें नवेनां केलीं आजून काम जावंक ना म्हजें शार्ती पावूंक ना. मागीर आमकां आनी कोण तरी सांगता तूं थंय वच हांगा जायना आनी खंय वच वेलांकांनी सायबीण आसा अमके कडेन थंय वच. मागीर थंय हांव वयतां थंयसर 2-4 नवेनां हांव कोत्ता. थंयसर जावंक ना आनी कोण म्हणटा खंयचो तरी खुरीस आसा त्या खुर्साशीन वच. जायते फावट म्हाकाय फोन येतात जायते फावट विचारता फादर 13 नवेनां करपाचीं थारायिल्लीं 4 केल्लीं हांवें मदीं हांव दुयेंत जालो 2 चुकलीं आतां कितें पत्ती सुरू करूंक फादर. सांता तो न्ही लागीं कोंत्रात सांता तो न्ही कितें बरोय बुकार आसा काय ताच्या हांव नको 13 नवेनां करूंक जाय 14 करूंक जाय हो समज घेवन आमी आसा म्हणटा तितलेंच इतलें कोको इतलें मेमे म्हणटा ते भाशेन इतलें केलें हांव जालें फाटीं देव खुशाल जालो. म्हाका कळपावणी न्हू आमी नवेनां करून आनी कितें करून वेळ इतलो दिलो तितलो दिलो देवाचो मान चडना आनी देवय ना. देव त्याच इस्थानार आसा भाग्यवंतांतून त्याच इस्थानार आसा. तें केलें म्हणटकूच मागीर आमी शीण करूंक लागता. त्या गुरून त्या शिसाक बरी समजणी दिली तूं हिशोब बरोवन दवरताय. देवा लागीं असलो हिशोब इतलो वेळ दिलो तितलो वेळ दिलो आमी करूंक जायना. आनी ह्या खातीर आमी ही गडबड कोत्ता कित्याक आमकां दुसऱ्यो राटावळी आसात 100 राटावळी आसात देखून आमी तो इतलेंच आमी कोत्तेले हांव मागीर बसतलें हांव 13 नवेनां मागीर हांव रावतलो सुसेगाद म्हाका दुसरीं कामां आसा. आनी जेजू थंयचो शिकवण दिता थोड्योच वो एकूच वस्त गरजेची सगल्यो वस्तू गरजेच्यो न्हय. सगलो वतकूच ना मरपाची गरज ना ताचे न्हय ते येवंक जाताले मदें आनी आपले भयणीक धाडूं येताले तूं वच आतां हांव जेजूशीन बसतां तुजें उतर सेरमांव हांव आयकतां तूं वच आतां भितर तें करूंक जातालें पूण ताणें केलें ना. तुजें उतर थंयच आसूं हांव म्हज्यो राटावळी करतां. थोड्योच वस्तू गरजेच्यो जायते फावट आमी सगल्या वस्तूंक वेंग मारता आनी फायनली वी गेट अपसेट ओवर लिटल थिंग्स आबूस बेजार जाता जशी मारता बेजार जाली. शी वॉज डिस्ट्रॅक्टेड ओवर मॅनी थिंग्स. आनी मागीर कितें शी स्टार्टेड ब्लेमींग ग्रामलींग पुटींग ब्लेम ऑन अदर्स. ही तें करूंक लागली. ही बसोन आसा हांव हांगासर वावुरतां. मारता मारता जायत्या वस्तूंची दास्ती तुका थोड्योच वस्तू गरजेच्यो. हो एकूच डियोजेनीस हो एक व्हडलो जाणार मनीस ग्रीस देशांतलो बुदवंत जायतो लोक ताचेशीन बूद घेवपाक शिकवण आयकोवपाक ताची येतालो. व्हडलो फिलॉसॉफर अलेक्झांडर द ग्रेट ताच्या काळा वयलो. आनी एका दिसा अलेक्झांडरूय हो आसा पातशाह येता व्हडलो संवसारांतलो ताका सोदूंक भोंवतालो ताची जाणवाय आयकोवपाक ताचे लागच्यान बूद घेवपाक. आनी कोणें तरी ताका सांगलें डियोजेनीस अमके कडेन आसा रस्त्यारूच बसला ध्यान कोत्ता मॅडिटेशन कोत्ता नियाळ कोत्ता तो थंय मेवतलो तुका. आनी गेल्यार तो थंयच आसा वाटेर बसोन. आनी ताणें ताका जाप केली डियोजेनीस कितें कोत्ताय हांगा. ताणें दोळे बंद करून आसलो दोळे उक्ते केले आनी ताणें पाचारलो ओ अलेक्झांडर द ग्रेट कसो आसाय. डियोजेनीसान ताका म्हणलें तो म्हणूंक लागलो हांव बरो आसा. हांव तुका आदार करपाक येयला तुका जाय तें माग म्हजे लागीं दुडू जमीन भांगार रुपें जाय तें माग हेच घडयेर तुका हांव दितां. असो वाटेर कित्याक भोंवताय बरो आश्रम. तसोच मोल्लो डियोजेनीस आपणा लागीं मागतलो जमीन व्हडली दी म्हाका एक आश्रम बांदूंक जाय. जायतो लोक म्हजी शिकवण आयकूंक येता म्हाका सोदूंक भोंवता हांव एके कडेन रावंक सोदतां अशें कितें तरी सांगतलो म्हूण समजल्लो हो पातशाय. डियोजेनीसान ताका म्हळें तूं म्हाका हेल्प करूंक सोदताय थँक्यू वेरी मच. आनी राजा समजल्लो अलेक्झांडर द ग्रेट
सांग कितें जाय तें सांग. तो मागतलो म्हणून तेन्ना ताणें म्हळें, राजा सायबा एलेक्झांडर मातसो कुशीन राव, हांगासर हांव थंडी खाता, हांव वताक रावलां, तूं म्हजो हें वत ब्लॉक कोत्ताय, आडायताय, मातसो सायडीक राव. आनी एलेक्झांडर कुशीन सोदता, ताका तें वत परत लागता, धोग लागता वताचो. आनी तेन्ना हांसून डियोजेनीस म्हणटा, थँक्यू वेरी मच, म्हाका हेंच जाय आसलें वत. ह्या वेळार म्हाका फकत वत मेवल्या पुरो, वताची ऊब, म्हाका गिरेस्तकायेची गरज ना कांय. व्हडलें लिसांव हो पातशाय शिकलो. हो डियोजेनीस ताची शिकवण इतली, सादें जिवीत आनी व्हडली व्हडली इत्सा घेवन जियोवपाचें न्हय, तेंच ताणें लिसांव ह्या पातशायाक शिकयलें. जायते फावट आमी आमच्याच जिवितांत जायत्या वस्तूंनी घुसपुनदी करून आली काळार आमची मनाची शांती आमी विबाडल्या. जायते जाण आमी डिप्रेशनान गेल्या, हें करूंक जाय तें करूंक जाय, हें काम आसा तें काम आसा. देवाक लेगून आमचो वेळ ना, आमकां वेळ ना. आमचे पुर्वज कश्टवले, जायते हारपीत जाताले आपल्या भाटान शेतान, पूण सांजेच्या वेळार आपलो आयमोरी तिर्स केन्ना तांणी चुकोवंक ना, आनी तोय धिमीर रावून. आयज कितल्या घरांनी तें आसा, आमकां वेळ ना. आयज आमच्या हातांनी जायत्यो वस्तू वाडल्यात, आतांच्या काळा वयल्यो. मोबायल आसा, आयपॉड आसा, कंप्युटर आसा, आवाज आवाज आवाज. Today's generation moves about while listening to the music, chatting, messaging. There is no time for silence and reflection. एकलो व्हडलो जाणार मनीस ओल्ड हक्सली म्हणटालो, हें सगलें घडटा तें आतांच्या काळाक एज ऑफ नॉयज, बोबाटाचो आवाजाचो हो काळ. आनी विज्ञानान एक एक वोस आमच्या हातान दिल्या, ताचो वापर कोत्ता तो पळोवन ताणें म्हणलेलें, इट इज एन असॉल्ट अगेन्स्ट सायलन्स. सायलन्साचेर, ओगेपणाचेर एक आघात जावन आसा, असॉल्ट अगेन्स्ट सायलन्स. आमी आयज उलयत आसां, ओगेपण नाका आमकां, तातूंतल्यान देवाचो आवाजूय ना आयकूंक आनी देवाक वेळूय ना. चलतना भोंवतना मोबायल आमकां जावोच तो, काम कोत्तना जावो, चलते चलते काम भी चल रहा है म्हणटा ते भशेन. फोन आसा हातीन, दुसरें काम चालूच आसा. चलते चलते काम भी चल रहा है और मोबाइल पे बात भी चल रही है. मोबायलाचेर उलोवपूय जाता आनी कामूय जाता. दुसऱ्याक आमकां वेळ ना. एक वस्त एका वेळार करपाची आमकां आयज तें पासियन्स ना. ह्या खातीर आयज जेजू आमकां सांगता, एकूच माड मारयेन बरो तो वांटो वेंचून काडला, कोणूच तेजे लागचो काडून घेवचो ना. तो म्हळ्यार देवाक वेळ. आमी जायत्यो वस्तू करता, जायते हारपीत जाता, पिकनिको करता, आवटिंगांक आमी वयता, मुदासाक आमी वयता. केन्ना तरी आमी खंय तरी 2-3 दिसां जे रेतीराक गेल्या, एक फामील कशी ती आमी करया, भुरग्यांक हें शिकोवया. नाल्यार भुरग्यांक ह्या बोबाळानूच आमी दवरतले आनी ते सांडटले. देवा लागीं मागीर कॉन्ट्रॅक्ट जातलो. आयताराचो केल्यार पुरो, एक धाकटें रोजार केल्यार पुरो, इतलोच वेळ बरोवन दवरतालो वण्टीर ते भाशेन. एकलो नॉर्थ इंडिया, उत्तर भारतांत वावुरतलो पाद्री सांगतालो एक खबर. तो म्हणटा, एक तरणाटो सदांच आपूण आसा ते इगोर्जेन, 3 वर्सां जालीं म्हणटा आपूण ट्रान्सफर जावन ते इगोर्जेन आसलो. आनी इगोर्जे मुखार आमची एक व्हडली सायबीणमांची मुर्ती आसली, ग्रोटो कसो. आनी थंयसर म्हणटा एक तरणाटो सांजेच्या रातीच्या वेळार सुमार 10:30-11 वेळार, ह्या वेळार रातच्या तो सदांच येतालो म्हणटा. मोटरसायकलीन येवप, ताचें थंय ग्रोटोशीन त्या सायबीणमांची मुर्तेशीन 4-5 मिनटां तो रावतालो म्हणटा आनी वयतालो. चुको नासतना 3 वर्सां फाटलीं ताका पळयत आसलो. आनी एका दिसा आपणाक ताचे चुरचुरे दिले, कोण काय हो भुरगो तरणाटो, कितें मागता सायबीणमांय लागीं. सायबीणमांय आजून दिना ताका, हें कितें. सायबीणमांय येतली, कोणाक पातीशेर करिना. आनी तो वचून एक दीस खंय ताका विचारलें, बाबा तूं कितें मागताय हांगासर, हांवूय मागता तुजे पासर. तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, फादरजी, म्हाका एक
शॉप आसा बाजारांत तें शॉप बंद करून हांव सदांच येता. हांव हिंदू, मुझको कुछ नहीं चाहिए, कांय नाका म्हाका. मागीर दर्शन लेने को आता मारिया माता को. मारिया मातेचें आपूण दर्शन घेवपणा बरें दिसता. ती म्हाका पळयता, हांव तिका पळयता, इतलेंच करता हांव. चडू कोत्र 4-5 मिनटां येता आनी पत्तो तेच वाटेन वयता, दुसरे वाटेन. ते वाटे वयल्यानूय ते हो ताचो नित्यक्रम सदांच. एक हिंदू तरणाटो 20 ते 25 वर्सांचो चुकोन आसतना देवाक सायबीण मायबीण दर्शन घेवपाक हांव येता. सगळें दिलां, दादोस काय म्हाका मेळटा ती पुरो म्हणटा, वस्तू नाका. तसोच आनीक एकलो पाद्री उत्तर भारतांतलो सांगतालो, एक सांजेच्या वेळार एकलो सदांच केन्ना केन्नाय कश्टी मनीस दिसवड्याचें काम करपी असोच 1 वरभर म्हणटा सायबीण मायशें येवन बसतालो. वाती पेटोवप, उजवाती पेटोवप आनी ओगो बसप. कितें मागताय? कांय मागना, म्हाका बरें दिसता, समाधान मेळटा. तोय हिंदू. बगाड भाव भयणीनो, हे ओ क्रिस्ती पाव आमकां जायते फावट आमकां कशें जियोवचें, देवा लागीं कशें संबंद आमचो आसचो आनी तो कॉन्ट्रॅक्ट कसो नासचो, ताचो हिशोब दवरचो न्हय, ते आमकां शिकयतात. वस्तू खातीर न्हय, पूण खरें दादोसपण देवाक वेळ दिल्या उपरांत, सायलन्सान मारये भाशेन बरो तो वांटो वेंचून काडल्या उपरांत त्या वस्तूंक तो जागो दिवन देवाची बरेपणां आनी बेसांवां आमी घेवंक पावता. हेंच देणें आयच्या दिसा आमकां मागुया. आमी सगळो वेळ मारता भाशेन राटावडींनी घुसपून न्हय, देवाचो वेळ देवाक दिवूं आनी देवाक जो वेळ दिता ताचो हिशोब ना दोरिना जावन देवाची शुभां बेसांवां आमी घेवंक पावूं. हेंच करूं बाकी हांव तांतून फुडें घालून मागुया. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C24 पेज नंबर 38. मातेची बागार करून शोभताय तू एकाच उतरार. माती धूळ आमची जिणी भांगार कर पवित्र आत्म्या. दयाल बापा मुक्तीपणा किरकोळ ओळख्या जिविताचे तुका वंताव आमचे वरदान. तुका वंताव आमचे वरदान. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमच्या बलिदानसोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्पोर मानून घेव. सर्वेश्वरा तुवें इस्थापून आमकां भेटोवंक फॉर्मायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत बरोवन आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक पवित्र कर. हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो दितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमच्या दिनवासणेच्या मागण्यांत तुजी वडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें मागणें करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कुरपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो तळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Powir
sorvis por tu. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान Sorgi tuka soy soy. Sorgi tuka soy soy. Sorves por nabi. येतातकासु Sorgi tuka soy soy. Sorgi tuka soy soy. बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण संसोगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो गदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर म्हजी. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गोट परगोटुया जेसू तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक फिलीप नेरे आमच्या घोवळी बाबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखां मोडपड्योंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगा हाजीर आसलेल्यांच्यान खेरीत भाशेन आपली मिसाची भेट भेटयल्या आपणा लागीं मागोवंक लायलां जे कोवीड-19 हे पिडेंत आसात तांची दया कर म्हूण मागता हांव. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदुतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. दुनिया देवान सगळे आमकां उगणीत मोगान आमकां दिलां आमची वापुरबाय करता आमी दुनिया देवा थंय कितेंय करता तें मोगान करूंक ताचो हिशोब ना दवरिना जावं किरकिर ना करिना जावं मारता जेजूशीन मातसो वगत जेवणाक ताका त्रास पडले चड रांदपाक शेण कोत्ता इतलो वेळ जालो तितलो वेळ दिलो असलें धोरण आमी घेयना जावं देवा सवें आमी उदार जावं आमकां शिकय म्हूण आनी देवाची बेसांवां घेवंक पावूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो आशान वतरायकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं सोची येता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचेय सोबे आसो तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकुतकोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी जिवितान बॅलन्स सांबाळूंक समतोल सांबाळूंक देवाचो देवाक आमचो दिसपट्टो वावराचो वावर वेळ वावराक ती शिकयल्लो देवाचो पूत हो ताचेच भाशेन आमचें जिवीत जियोंक देवाक मानतात असलें आपयली सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे चडशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन ताचो मायमो मिटमेल नाशिल्लो ताचो मायमो मिटमेल नाशिल्लो ताचो मायमो मिटमेल नाशिल्लो ताचो मायमो मिटमेल नाशिल्लो देव जाता मनशाची लिपलोलो उंड्या रुपा ताणे वाडले बुकेल्या पिवूंक दिले ताणेल्या ताणे वाडले बुकेल्या पिवूंक दिले ताणेल्या ताचो मायमोग मिटमेल नाशिल्लो ताचो मायमोग मिटमेल नाशिल्लो ताचो मायमोग मिटमेल नाशिल्लो ताचो मायमोग मिटमेल नाशिल्लो आपणाचेर बोरवांसो धरतल्यांक आनी आपणाक आतुरायेन सोदतल्यांक सर्वेश्वर कितलो बरो प्रार्थोया सर्वपदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा
आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण काण कशें जिवन जेजू घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावो असलें रुपांतर ह्या बळिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देवाक वेळ दिवंक शिकूंक ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंतांतोनी ही भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांतांतून सांतांतून भोगता मोदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाळा आनी मोवाडा त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपांच्या मोगा पासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या त्या तुझ्या वाकाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासो शेगुणापासो आनी आनी सावरो नासलेल्या सावरो नासलेल्या मोगा पासो मोगापासो सोपेल्या सोबे सोपेल्या सोबे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें तेणें तें देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच आनी भोगता कोणूच भोगता दिलें ना दिले ना तुज्या उतराकूच तुझ्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री आनी घडोत तूं आनी तूं सदांच सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक उच्चारून तें उतर तें उतर गरजेवंतांचें गोरजेवंताची मागणें आयकूंक मागणी ऐकून उपद्र्यांक उपद्र्या सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सोबें तुझे सवे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंता पिडेवंता तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळप परत्यो मेळप दुकान दुकान चोडफोडटेल्या सोबें पडटल्या सवे तुजें काळीज तुझे काली चुरचुत्तालें चुचुताले दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी ऐकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेल्ल्यांक पुऱ्या तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या संवसारांत या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेजो कोरिनेजो तसली वोस तसली वोस नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातो पेल्याचें तूं पेल्याचें आनी कोनिश्टाय कोनिश्टाय पळेवून पळोवन ताका ताका आदार दिल्या बगर आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेजो रावनेजो आसलें. आसलें. ती रावून ती रावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणे आनी तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच बहुत फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तिमेर पडला तुजे इमाची मुखार तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विश्वासान सगळ्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कर म्हूण कर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका ताची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंतांतोनी फुड्यान ह्या वेळार घालुया. हांव मागतां हांव मागता ती वोस ती वोस म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं एके एके मिलाग्रीची पर्यान लागींची पुऱ्या गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तरी तुजे म्हजो विश्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय तूं व्हरतलो नाही तूं. तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान तुज्या एकाच उतरान वडांतल्यो व्हड वडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री हे करतालोय. बोमवाळा हे बोमवाळा आनी मोगाडा भोगता मोगाडा भोगता सांतांतून सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो दादोसतालो तुजे तुजे वेंगीन बेगीन खेळूंक खेळूंक तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक फळ मेळूंक उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें आनी किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले. उपकारांत रावतले. आमीन. आमीन. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताल्लेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नोमान मरये कृपेन बोलोले सर्वेश्वर तुजे टाय आसा वस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्यवन मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदांकाल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन आनी सात हातोनीचे विनवणेन चड पदवीदार्थ्यो बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन Santa तुनी भोगता फिरक्याचे कुडीच्या तुझ्या ग्रंथार खेळटा बाळूची सुरासा